फ्रेंड्स हाँ आज न कुलिया शाक्षाक करता उजरायत आसो तुमका हम काट करता आसो दाखले तथा कित घे हम दाखा ओके कोथबीर आनी सुकलो कोथबीर आनी जीर गायला ते माशा धुयला हे थोडी मिरयां गायले थोडी तिखी गायल्या आनी चार पांच हें गायलें कालाफुरो ओके आनी आतां तेंचो हें खोबरें घाता ओके खोबरें सोय नाल्लाची कितू नाल्लाची तुगे कुल्ली आसताय त्या प्रमाण तूं घे सोय हांव कित करता एक नाल्ल उणें आहा तो कित्याक ते थोडे हाय मुगेल्यो आमी पयर कोण हायले धाकटो नाल्ल असो हय तुमकां जाय तशें करून ती कोडी जाल्यार हाताय चय सगल्यांगे भुरगीं हाताय थोडी कोडयेन जेयताय तशें करून आनी ओडी पिठो हें घाल तितूंक उदक घाल अशें तो हाफ वन टीस्पून उदक घाल तें वांटपाचें ओके मातशें सारकें बारीक करपा न्ही मातशें मोटशें दवरपाचें तुमकां जाय तशें करून कित्याक थोड्या मिरी जालें आतां होण माता ओके हितून लसूण घालपाक चुकोवलें म्हळ्यार म्हाका पेस्ट आहा हांव पेस्ट होणा मातोलें तुमी आटून घालाय ओके एक तीन बोयो अशें करून घालाय धाकट्यो तीन बोयो जाल्यार ओके तीन चार अशें करून ओके तें जालें आनी हांव तो तेजो उजबोन कोता तुमकां लागत तें गाना आनी टेस्ट करपाचो ओके जालें लक्षात चल बाय फ्रेंड थँक्यू